एसोसिएशनान चेडवांचेर अन्याय जाला ती खंय खेळपाक गेल्ली त्या वेळार त्या चेडवांनी तेंचो तो कोच पळय आसा सर्वेश नायक म्हणून तेजेर कंप्लेंट घातलेली आनी अशी तेंच्यांनी सगळ्यांनी सायन मारून ती कंप्लेंट दिल्ली। हांव सगळे प्रेसाक तो फोटो दिवंक शकना कित्याक ती चेडवांचो आनी म्हजे कडेन ते पावल्ले आसा। ती चेडवां 19 चेडवां आसा क्रिकेट खेळपाची चेडवां 19 चेडवांचो ग्रूप आसा आनी त्या 19 चेडवान सायन मारून टू द सेक्रेटरी म्हणून तेंच्यांनी मेल धाडलो आनी कळयले की आमकां हो कोच आहा तो सेक्सुअली हॅरसमेंट करता आनी असो त्रास केला। ज्या तुमकां सांगता सर्वेशाक आपोवन घेवन तेंच्यांनी रोहन देसाय म्हणटा तो गेलो आनी तांकां परत कितें सांगलें तांकां कितें टॉर्चर केलो काय तेंचे कडसून कितें जालें तेंचे कडसून आमकां अशें कळून येयलां की तेंचे कडेन माफी मागपाक लागून आमकां ना अशें कांय ना अशें म्हणून हितून भानगडी कांय ना अशें म्हणून तेंचे कडसून बरोवन घेतला आनी अशें केलां म्हणून अशें आमकां कळटा। हो आमचो पेनड्रायव्ह। ह्या पेनड्रायव्हाचेर आमी खुबश्यो गजाली हांगाचे 2-3 आमदारांचे पळय आसा कारनामे आमी दवरलेले आसा। कित्याक कोण तरी खंय म्हणटा खंय ताराक थापटोंक जाय म्हणून हांव सांगूंक सोदतां की म्हाजेर हात घालच्या पयलीं 10 फावटी तुमी चिंता 10 फावटी न्हू 100 फावटी चिंता की हांव कितें करतलें आनी कितें ना। आनी हो एकूच पेनड्रायव्ह ना हो असो आमी खंय खंय दवरला की म्हाजेर अशें कितें जाय डायरेक्ट हो फेसबुकाचेर घालपाचें सगळ्यांचे रॅकेटाक कितें आसा पळय तें दाखोवन दिवपाचें आनी हें म्हाका ओपन करूंक जायनाका। आतां हांव परत मुळार येता की जेन्ना ही चेडवां 19 जाणां चेडवां जेन्ना सायन मारून कंप्लेंट करतात की आमकां असो त्रास आसा म्हणून जाल्यार हेंचे कडेन माफीनामा घेतलो बरो आसा। आमी आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जे आसा तांकां सांगूंक जाता बाबा प्रमोद बाब तुमगेरूय चेडूं आसा कोण तरी खंय तरी शिकोवंक वयता जावं कितें करता कोणी तरी ताका तशें त्रास करत जाल्यार तुमकां ते पचून वयतले लोकांची भुरगीं ती तुमची भुरगीं पूण हांव सांगूंक सोदतां ह्या चेडवांचेर जो अन्याय जाला तो तुमी काडपाक जाय। हो चेडवांक कितें दबाव आसा कित्याक हे रोहनान ते पॅक करून दवरले अशें कितें सर्वेश इतलो कित्याक ताका बरो दिसलो की सर्वेशाक ताणें कुशीक दवरून ह्या चेडवांचेरूच अन्याय केलो। म्हणजे हांगा यूपीक तो तुमकां खबर आसा जो MP आसलेलो बॉक्सिंगाची चेडवां आसलेली तांकां मॉलेस्ट केले म्हणून तेजेर जशें कंप्लेंट ते तशें राजकारण जावपाक जाय तुमकां म्हणजे अशें पब्लीक जावंक जाय तुमचे हे सगळे भितूर स्कॅम भितूर कितें नाटक चल्लां ते सगळे तुमचे भायर आमी काडपाक जाय जाल्यार तुमी आमकां सांगा आमी ते भायर काडटले उगडास दवर। हांव एकूच सांगूंक सोदतां आतां स्कॅम जॉबाचो स्कॅमाचे येदो व्हडलो वातावरण जालो तुमी ते कशेंच ती आमची मॅडम आसा तिका तुमी भायर हाडूंक ना सरकारान हेचो खंयच हात ना अशें म्हणून केलें। सगळी महिला मोर्चा तितून आसा सगळी बायलां जी आसा ती महिलाच आसा जाल्यार महिला मोर्चा थंड कित्याक आमचो प्रश्न आसा। आनी आज त्या क्रिकेट एसोसिएशन जी गडबड चलता तुमकां खबर आहा दयानंद नार्वेकर आसतना 400 करोडाचे परवरीचो पयस चॅक वचोन हांगा शिरोडा व्हरोन घातलेलो आनी ते करोड भानगड केल्ली पयशाचो आनी हो परत स्कॅम भितूर चलता। हांव स्कॅम म्हणना हांव म्हणटा आज्जेचो बटवो हो आज्जेचो बटवो परत तसोच चालू आसा। IPLची तिकिटां घेतात पण गोवा क्रिकेट एसोसिएशनासून पयशे फारीक करतात आनी ते मागीर हांगा विकले वयतात असोय बी आमचे कडेन न्यूज आसा। खुबशे थंय भानगडी आसा वेळीच सावधान जा बाबा आमचे चीफ मिनिस्टर सांगूंक सोदता मागीर तूं म्हणटा आमचें सरकार हितून खंयच ना म्हणून मागीर तुजें म्हणणें आसता सरकाराक लोक बदनाम करता MLAक लोक बदनाम करता मिनिस्टर तारा ते कितें उलयता NGO बेश्टी बॉम्ब मारता सोशल वर्कर बेश्टी बॉम्ब मारता। हांव सांगूंक सोदतां की वेळीच सावधान जा त्या चेडवांचेर अन्याय जाला तो अन्याय पयस कर आनी ते थंयसर सगळे नाटक चल्ला पळय क्रिकेट एसोसिएशनाचेर तेंचे करोडांनी ते गाडयो कोठ्यांच्यो गाडयो घेतात हांगा मडगांव बी फ्लॅट घेतात तो सगळे म्हाजे कडेन पेपर आसा आनी आमी दवरलेले आसा उगडास दवर। देखून हांव तुमकां कितें सांगता आमकां थापटोवच्या पयलीं आमी कितें करूंक जाय तेंय बी करतले पण आमचे कडेन न्यूज पावता। हांव चीफ मिनिस्टर म्हणटा म्हाका एक सादारण बायल म्हाका न्यूज कळटा आनी तुका कांयच कळना मागीर हे डिपार्टमेंट पुलीस डिपार्टमेंट कित्याक जाय तुका जाय कित्याक माझे कॉल डिटेल चॅक करता तूं म्हाज्या फाटल्यान पुलीस लायता तूं आनी हांव कोणा कडेन उलयता ते वॉट्सॅपाचेर कोणा कडेन आसता ते हे सगळे डिटेल तूं मागोवन घेता म्हाका घे खुशाल घे
हांव खंय वयता खंय येता सगळे घे अशें कर जेवणाचो डबोय बी म्हाका धाड हांव कितें जेयता तें बी तुका कळोनी अशें केल्यार तुवें चड बरें म्हाजें कॉल डिटेल हेज्या पयलीं कोणे तरी एकट्यान म्हजो कॉल डिटेल काडलेलो आनी हांव खंय आसा कितें आसा व्हेरीफाय करून तलवारी सुरयो घेवन म्हाज्या घरा कडेन पावल्ले झेत करपाक व्हिडिओ करपाक भायर सरता तारा अशें करून व्हिडिओ करपाक कोण तरी म्हाज्या दाराक पावले ही केस चलता तुका जर म्हाजे डिटेल जाय म्हाका आफय म्हाका विचार तुजे कडेन अपॉइंटमेंट मागलेले तूं दिना आनी आमचें कितें आयकोन तूं घेयना हांवें लेटर दिले आज पर्यंत तुझे एकूय आन्सर ना एकूय तुझे आन्सर ना हांव जर प्रायम मिनिस्टराक जर धाडीत आमच्या नरेंद्र बाबाक धाडीत जर लेटर तेजे रोखडेच 15 दिसां भितर आन्सर येता पण हे हांगासर गोंयचे सरकार आहा हे आन्सर करपाचे लायकीचे ना हेंचे कडेन लोकूच ना हेंचे कडेन फक्त आजेचो फोटो लागीं करपाक लागून लोक आसा सगळे हप्ते वचून आजेचो फोटो लागीं केलो की व्हरून ते मॅडमीक दिवपाचो नाजाल्यार आनी खंय पावोवपाचो हे सगळे कामां हे सरकारा कडसून करूं येता आमच्या सरकारा कडेन विचारपाची तांकां गरज ना आनी कांय करपाची ना परत सांगता हांव की 19 चेडवांनी पळय सायन मारलेली आहा त्या चेडवांचेर अन्याय जाला ती भयान आसा ती पळय ती उलोवपाक भितात आतां तांकां आपली आवय बापूय आपले चेडवाक एक कोचाच्या भरोश्यार धाडटा सरकाराच्या भरोश्याचेर जाता आनी त्या चेडवांचेर थंय अन्याय जाता आनी सरकाराक तेजेर कांयच पडोन वचोंक ना भुरग्यांक आपल्या धाडचे का ना धाडचे म्हणून 10 फावटी येता म्हणजे गोंयाचें नांव खंय जमणेरूच उरलें वयर सरपाक दिनात तुमी वयर सरपाक दिना चेडवांक वयर काडपाक दिना चेडवांचेर अन्याय जाता बायलांचेर अन्याय जाता जाल्यार तेजो आवाज तुमी दामून दवरपाचो सोदता म्हणजे चलयला कितें तुमी तुमच्या ह्या सरकारान सगळ्यां कडेन बायलांक भुरग्यांक सगळ्या वटेन अत्याचार आसा आनी बायलांक धरूनच तुमी आतां हेजो जॉबाचो स्कॅम केल्लो आसा कित्याक बायलांक धरले की सगळे जाता म्हणून हे पळय सगळीं नाटकां आसा आनी